अँड प्रोडक्टिव्हिटीज. एक नवी सुरुवात, जी पारंपरिक खाणा जेवणा आसा, जी पारंपरिक आमची जिनसावळ आसा, तरेकवार आमी अन्नांचे पिकावळीची आमी नांवां घेतली. ही पिकावळी ताका आमच्या सगळ्या मानेस्तांक तुमी तांकां भेटोवचे. सगळ्यांत सुबेज आयच्या ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे मानाधीन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांकां योगदान. स्वयंपूर्ण सखीची ही गिफ्ट हॅम्पर तुमचे खातीर. सगळ्याकूच उमळशीक आसतली ह्या गिफ्ट हॅम्पराक आसा तरी कितें. मॅडम दिव्या राणी, चेअरपर्सन गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, तुमकां येवकार. मानेस्तांची परमिशन घेवनूच हांव सांगता. हातून आसा आमचे गोंयचे हळसाणे, गोंयचे नाचणे, गोंयचो मसालो, गोंयचे कुणबी वस्त्राची एक सुंदर अशी फ्रेम, अश्वगंधा पावडर, उकडे तांदूळ आणि काजू. मंचाचेर उपस्थित आसा GCCIचे डायरेक्टर जनरल मिस्टर संजय आमोणकर, तुमकां येवकार. प्रोजेक्ट डायरेक्टर साहेब मॅडम दीपाली नाईक, तुमकां येवकार. आणि CCO गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन डॉक्टर संगम पाटील. चड वेळ घेनासतना मागता प्रोजेक्ट डायरेक्टर साऊथ मॅडम दीपाली नाईक हांचे कडेन येवकाराचे लोकनी करचे. Good morning. Good morning to all esteemed dignitaries. On the days, Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawantji, Madam Divya Rani, Forest Department Corporation Chairperson, our Sir Amonkar Sir, Sanjay Amonkar Sir, GCCI Director, CEO Sangam Patil Sir, all the dignitaries of the days, and my dear guests and self-help group ladies. It gives me immense pleasure to warmly welcome you all to G-Fest Food Fest 26, organized by Goa State Rural Livelihood Mission under Department of Rural Development, Government of Goa. This festival is not just an event, it is celebration of Goa's rich cultural heritage, its vibrant culinary traditions, and most importantly, the resilience and entrepreneurial spirit of our rural communities. Today, we are bringing together tradition and opportunity on a single platform. G Food Fest has been thoughtfully conceptualized to serve multiple purposes. It provides a strong platform for enhancing market access and visibility of products created by our self-help groups. It enables direct engagement between the producers and buyers, facilitating meaningful partnership with hotel, caterers and institutional stakeholders. At the heart of this festival lies the essence of authentic Goan cuisine, recipes passed down through generations, deeply rooted in our culture and local ingredients. Through this initiative, we aim to showcase these traditional delicacies and integrate them into mainstream hospitality, including fine dining and premium hotel segments. This platform also highlights the strength of our rural value chains, from farm to kitchen, enhancing that our local produce, skills and traditions receive recognition they truly deserve.
At the same time, it opens avenue for bulk orders, structured market, linkage, and sustainable livelihood opportunities for our self-help group members. Today event is also a step forward towards the vision Swayambhurna Goa, a self-reliant state where rural communities are empowered, financially included, and connected to larger markets. I take this opportunity to sincerely appreciate the dedication, innovation, and hard work of our self-help group members. You are the backbone of our initiative and true ambassadors of our culinary legacy. I also extend special invitation to our hospitality partners and industry stakeholders to actively engage, collaborate, and build long-term partnership with our rural entrepreneurs. Let this G-Fest, Food Fest 26 be a beginning of stronger collaboration, greater market opportunity, and wider recognition for our rural economy. Once again, I welcome you all and wish you a delightful and enriching experience. Thank you very much. Thank you, madam, for your kind words. Before launching video, the Mukhyamantri Annapurna Yojana. These are some of the brief words. The Mukhyamantri Annapurna Yojana, launched on 2nd October 2023 under the Swayambhurna Goa mission, aims to promote livelihood and economic empowerment of women of self-help groups by enabling them to operate canteen and catering services in government offices. So far, 194 self-help groups have been empaneled with 16 canteens operational, generating an average monthly turnover of 13,08,000 and ensuring sustainable income for self-help group members. Notably, two major district hospital canteens, Azura Hospital, North Goa District Hospital, Bapsa, and Auspicia Hospital, South Goa District Hospital, Madgaon, together generate an annual turnover of approximately rupees 14 lakhs. This scheme represents a significant step towards the institutionalization of self-help group enterprises and is being effectively implemented under the leadership of Honorable Chief Minister Goa Dr. Pramod Ji Sawant. I now humbly request Honorable Chief Minister Dr. Pramod Ji Sawant to kindly launch the glimpse of Mukhyamantri Annapurna Yojana, showcasing self-help group run canteens and highlighting the impact of the scheme. गोंय स्वयंपूर्ण करून करीत आसता. 2023 बायलांक सशक्त करपाक मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना ही तांणी राबयली. ह्या योजने खाला एसएससी ग्रुपाक खाणाजेवणा संबंधी औद्योगिक संघ फावो करतली. गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी आयज व्हड्या उमेदीन सांगता मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजनेक डिपार्टमेंट ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट आणि डायरेक्टरेट ऑफ म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशन हांच्या खाला 3430 एसएससीचो आस्पाव आसा. आयज आमच्यो बायलो जायती कॅन्टिनां चलयतात. ती मागीर सरकारी आसूनी, सहकारी संस्था आसूनी, एजन्सीज आसूनी, शैक्षणिक संस्था आसूनी जावं हेर बॉडीज आसूनी, आमच्यो अस्तुऱ्यो आयज व्हड्या उमेदीन ह्या संस्थे वेगळीक वावर करता. आतां पर्यंत 194 एसएससीन आपलो फुडाकार दाखयल्लो आसा आणि 16 अन्नपूर्णा कॅन्टीन गोंयांत एसएससी मागणी चलयतात आणि स्वयंपूर्णतेची काणी भांगराया शब्दांत बरयतात. लग्न जालें म्हजें आनी घरानूच आसल्या. जेन्ना हांवें ग्रूप केलो आनी हळूहळू फुडें सरलें. ग्रुपासून एक 10 बायल लागल्यो आनी जेन्ना केन्नाच म्हाजो मिस्टर एक्सपायर जालो आनी मागीर हांव कितें करतलें अशें. तेन्ना म्हाजो बाबू फक्त 6 म्हयन्याचो आसलो आनी बाय म्हजे 4 म्हयन्याचे आसले. आनी तेन्नाच तेन्ना हांवें कितें आतां कितें हांव करतलें अशें म्हणून जेन्ना चिंतलें तेन्ना म्हाका DRDन
खूब सपोर्ट केलो. आतां जे हांव कॅन्टीन चलयता सगळे स्टाफ आसा ते खूब हेल्प करता, बरे भाशेन हें करूं शकता असो म्हाका एक कॉन्फिडन्स येयल्लो आसा. बायलांची आर्थिक स्थिती सुदारची, बायलांक रोजगार मेळचे, सरकारी संस्थांनी बायलांचो सहभाग वाडचो आणि बऱ्यांतल्या बऱ्या घरगुती नितळ पोषक जेवण कमींतल्या कमी दरांत म्हणून दर एका अस्तुरेक अन्नपूर्णतेचो मान मेळचो होच मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजनेचो हावेस आसा. We are in the process of training groups of ladies, 30 per batch at the Institute of Hotel Management, and these group of women come under the self-help group. We have designed a course for them which is consisting of 5 days. They will learn first about nutrition, they will learn about hygiene, how to prepare the foods cleanly and in an efficient manner. We have also brought in the Department of Metrology as well as the FDA so that they learn about licensing, they learn about how to design a label, they learn what does FSSAI stand for and how they should do their business keeping all these things in mind. म्हाका हे ट्रेनिंग इतले फ्रुटफूल जाल्ले आसा की म्हाका एक तर हें कळटा की आतां कॉस्टिंग आनी जे कितें आतां ट्रेनिंग आमकां शिकयता कशें मॅनेज करपाचें, कशें आमी प्रेजेंट करपाचें, कशें चलोवपाचें, कितले क्वॉन्टिटीन हाडपाचें, कितले आमी जी आमची कॅपॅसिटी पर डेची हेचेर सुद्दां आमकां हें ट्रेनिंग जाल्लें आसा. मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजनेन वांटेकारी जावपा खातीर तांचे ऍप्लिकेशन फॉर्म भरून नॉर्थ गोवाच्या DRDA ऑफिसान सबमीट करचो. समज तुमी रजिस्टर्ड जावंक ना जाल्यार प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ही 6 म्हयन्यां खातीर दिली वता. दर एका SSGचो स्वताचो बँक अकाउंट आसप भरपूर गरजेचें. SSGक फकत एकूच कॅन्टीन चलोवपाची सोय आसा. FDAचें लायसन आनी पंगडाची पुराय म्हायती आसप गरजेचें. महिन्याचे भाडे शारांत कॅन्टीन चलोवपाक 20 रुपया पर स्क्वेअर मिटर तर गांवांत 10 रुपया पर स्क्वेअर मिटर अशें आसा. त्या भायर उदकाचें आनी लायटीचें बील हें SSGन भरप गरजेचें. आमी इंडिपेंडंटली खंयचो धंदो उबारपाक शकता हे कॉन्फिडन्स आमकां ह्या स्किमी अंडर आयले. ऑल थँक्स टू प्रमोद सावंत सर की तेणें हो कॉन्फिडन्स प्रत्येक इंडिविज्युअल बायलेच्या मनान उबारलो. आमच्या SSGक संदी दिवया, तांची पाखां बळकट करया. मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना जैतिवंत करया आणि मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हांचे स्वयंपूर्णतेचे स्वप्न पुराय करया. मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना व्हिडिओ लॉन्चिंग आम्ही आताच पळयले. मुखामेळावेलो हांसो बऱ्यांनीच आत्मविश्वास ताची वळख आमकां घडयली. बऱ्या वायट प्रसंगाचेर दोळ्यान दूख येवप साहजिकूच आसा, पूण आज जे दुखूय आमी पळयलें त्या दुखांतल्यानी आमकां एक आत्मविश्वास पळोवपाक मेळ्ळो. आनी जर तर तो आत्मविश्वास आमच्या चेहऱ्याचेर जर येता जाल्यार ताजे खरे मानकरी गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आणि ह्या अन्नपूर्णा मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजने खाला जो जो वावर आमचे कडेन सोपयल्लो आसा ताका आमी एक उर्बेभरी तशी ताळी फावो करून दिल्यार ह्या कार्यक्रमाची सोबाय आनी वाडली. आणि आता मोदळ आमी सांगिल्ल्या प्रमाण आयच्या ह्या सुवाळ्यान 2 नारींचो 2 भयणींचो हांगा भोवमान जाता. मागता तुमचे कडेन तुमची नांवां घेतल्या उपरांत मंचाचेर येवचे आनी गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांच्या हस्तुकीं तुमी तुमचो भोवमान घेवचो. रणिया नायक फ्रॉम राष्ट्रोळ देवस्थान सेल्फ हेल्प ग्रुप नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आजिलो हॉस्पिटलान तांणी जो वाव चलयल्लो आसा ताचो एन्युअल म्हणजे वार्षिक जी टर्नओव्हर आसा ती 40 लाखाची आसा. आणि अशी ह्या भयणी तांच्या लिडरशिपी तांच्या एंटरप्रिन्युअर स्किली खातीर आमी फक्त औपचारिक ताळी दिनासतना आमचो अभिमान, आमचो मान आणि आमचो सन्मान समजून आमी रणिया नायक हिका आमी उर्बेभरीत ताळी दिवया, हिका परबी दिवया. श्रीराम रवळनाथ सेल्फ हेल्प ग्रुप पोमुर्बीची आमची भयण डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम हांगा तांचो वावर चलता. तांच्या कर्तुपाक आमी परतून एकदा तांकां
अभिनंदनाची अभिमानाची ताळी देऊया. एन्युअल टर्नओव्हर असा 30 लाख. मागता हांगा मंचाचेर उपस्थित आसात मॅडम देविया राणी, चेअरपर्सन गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. मागता तुमचे कडेन या समयार 2 उतरावळीची. नमस्कार. आज आयोजित केले जी फेस्टिवलाक उपस्थित आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतजी, सगळे स्टेजीर मान्यवर, हांगा सगळी जी भयणीनो भावानो आनी पत्रकार बंधू. मेन म्हणटा ते आयचे ह्या कार्यक्रमाचे हिरो म्हणटा ते तुमी सगळी, आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप, आमची महिला शक्ती, नारी शक्ती. आनी म्हाका दिसता आतां टायम आयला जशे माननीय प्रधानमंत्रीन आमचे 33% रिजर्वेशनाचे सुरू केल्ले आसा चर्चाच कालच्यान. आनी ते चर्चे खातीर आज आमचे माननीय मुख्यमंत्र्यान आमचे हे जी फेस्टिवल डेडिकेटेड टू एवरी वुमन इयर आनी ताजे बरोबर अन्नपूर्णा योजना दॅट इज ऑल्सो टू बेनिफीट एवरी वुमन ऑफ गोवा. सो पयलीं म्हणटा ते जोरदार ताळयांनी तांचे अभिनंदन आनी आभार माना की असो सुंदर कार्यक्रम तुमच्या खातीर आयोजीत केला आनी एक तुमकां मार्केट तयार करून दिला डायरेक्ट की आमची पळयता की आमचे ग्रामीण भागाचे महिलांक एक मेन म्हणटा ते सगळो टॅलंट आसता पूण तांकां ते टॅलंट फुडें कसो व्हरप, तांकां सशक्त कशें करप, स्वावलंबन कशें करप, स्वयंपूर्ण कशें करप, हे अशे जेन्ना कार्यक्रम आयोजीत जाता आनी अशें मार्केट दितात आमच्या महिलांक तेन्ना तांकां टायम लागना फुडें सरून आपल्या पांयाचेर उबें रावन आत्मनिर्भर जावपाक. आनी अशें एक आज तुमकां बरे पैकी एक मार्केट क्रिएट जाल्लें आसा. पॅनल डिस्कशन जातली, हांगा तुमचे स्टॉल्स पळयता, वेगळे वेगळे इंडस्ट्रियलिस्ट, होटेलियर्स आनी वेगळे वेगळे म्हणल्यार इंडस्ट्रियलिस्ट हांगा येतले म्हाका दिसता आनी दिसभरा आनी तुमकां डायरेक्ट कनेक्ट जातले बिझनेस टू बिझनेस म्हणटा तशें आमी B2B म्हणटा. सो हे तुमकां हे मार्केट डायरेक्ट तुमकां क्रिएट करून दिल्लें आसा आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान. सो हाजो जाता तितलो तुमी फायदो करून घेयात. आतां जे सत्कार जाल्ले आमचे 2 महिला बरेपैकी कॅन्टीन चलयतात टुरिजमाचे आनी आजिलोचे, तांचेय बी अभिनंदन की अशें व्हडल्या व्यासपीठार तांकां मान मेळिल्लो आसा. तुमी बी फुडें सरात आनी जी अशी संदी मेळ्ळा ह्या संदीचो कशें सोने करपाचें तें आतां तुमच्या हातान आसा. परत एकदा माननीय मुख्यमंत्र्याचे खूब खूब अभिनंदन आनी तांची पुराय टीम डिपार्टमेंटाचे की तांणी जेन्नाच्यान हे डिपार्टमेंट हातान घेतिल्ले आसा. वेगळ्यो वेगळ्यो योजना, वेगळे वेगळे फेस्टिवल्स आमी पळयतात आनी एक संदी तांणी महिला खातीर उपलब्ध करून दिल्ली आसा. म्हणटकच परत एकदा तांचे खूब आभार की आमच्या महिला नारी शक्तीक फुडें काडपाचे तांणी तांचो जो प्रयत्न आसा तो चालूच आसा आनी फुडें वचत आसा. तुमकां परत एकदा देव बरें करून म्हाका संदी दिली तुमच्या मदीं येवन एक ह्या प्रोग्रामाक एक संबोधीत करपाक. परत एकदा आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याचे देव बरें करून म्हणटा. तुमकां ऑल द बेस्ट, अशेंच फुडें सरात आनी नारी शक्ती जिंदाबाद. देव बरें करून. आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय. खऱ्यांनीच आमच्या भितर उमेद आसता, आत्मविश्वास आसता, फुडें वचून कितें तरी करून दाखोवपाची एक उमळशीक आसता. पूण तेदेच वेळा वेळार जर कोणें जर आमकां तितलोच तेंको दिलो, तितलेच फाटबळ दिलें, तूं मुखार चल, आमी सगळीं जाणां तुज्या बरोबर आसा, जाल्यार खऱ्यांनीच ह्या शक्तीक आनी ह्या उमेक आनिकूय बी एक दिमागदार अशी एक झालर मेळटा. आयज आनी काल एक आमचो उज्ज्वल असो दीस, इतिहासपूर्ण असो दीस आमी अशें म्हणुया. काल 33% आरक्षण आनी आयच्या ह्या गोंय राज्यात उत्सव जाता, जात्रा जाता, तरेकवार कार्यावळी जाता. पूण अशे तरेचो फूड फेस्ट आनी आजा पणज्याचे परंपरेक धरून जी खाणा जेवणां जिनसावळ आसा ताका फुडें मार्केटींग कशें मेळटलें आनी आमच्यो भयणी फुडें आनिकूय कशी वचपी, आपली वळख कशी घडयतले हाचेर सदोदीत नदर दवरून आसात गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत. मागता ह्या समयार सगळीं तुमच्या उतराक रावल्यात. मागता तुमचे कडेन ह्या समयार उलोवपाचें.